आता हे 11 KVचो रोड खणला पळय ते पयलींच हांवें काम स्टार्ट करच्या पयलींच हांवें इंजिनियरा कडेन बी उलयल्लो पळय तुमी हे रोड खणला पळय तुमचे पयलीं ते आमकां तुमी रिपेर कोण करून दितलो ते पयलीं सांगात म्हणून दॅट टायम म्हाका इंजिनियरान सांगलें हे आमी करून घेता कित्याक सांग हांवें पयलें ते कोता तेंच्या कडेन हेच्या कडेन फक्त PWDचे इतलेंच परमिशन आसलें रोड खणपाचें कळ्ळें तुका न्हू म्हणून हांवें ताका एक तेन्ना कामूय स्टॉप केल्लेलें आनी आमचो मेन रोड बी आहा पळय तो तांकां फोडूंकूच दिवंक नासलो त्या खातीर मागीर तेंच्यांनी ते ड्रिलींग केलें आनी तांकां हे फोडूंक दिवना आनी मागीर तेंच्या कडेन हे करून तांकां सांगलें जर तुमी ड्रिलींग करपाक रेडी आहा जाल्यार तुमी घाला ना जाल्यार हें करूं नाका म्हणून स्टॉप केल्लेलें आतां कितें जालें मेन रोडाक तेंच्यांनी ड्रिलींग केलें आनी इंटरनल रोड आहा पळय ते सगळे फोडले आनी आतां ते सगळे फोडले आनी पावस पडल्या कारणान सगळे तेचे परत रिपेर हो जावंकूच ना आतां ते दुसरें आनी हेचेर हांव डेली हे करीत आहा ते परत परत वचून मेळत आसा आनी सांगता ताका लास्ट टायम म्हाका येईन सांगलें तेचो कॉन्ट्रॅक्टर सेपरेट एक असो इशू जाल्यार थोडे येईन खबर ना हो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर तेंचे कॉन्ट्रॅक्टरूय डिफरंट आहात कळ्ळें तुका न्हू तो मेन इशू जाला लास्ट टायम हांवें ते येईक विचारलें म्हाका ते हेचो कॉन्ट्रॅक्टराचो नंबर दी म्हटलें कित्याक आमचो पळय आमचे सुवर्ण कॉलनीन रोड फोडला पळय त्या कॉन्ट्रॅक्टराचो नंबर दी म्हटलें म्हाका हांव उलयतां तूं उलोवपाक जायना जाल्यार एटलीस्ट हांव तरी उलयतां म्हटलें आनी काम करून घेतलें कित्याक एंड ऑफ द डे म्हाका डिफिकल्टी फेस करची पडटा लोक म्हाका प्रॉब्लेम करतात म्हणून हांवें ताका सांगलें जाल्यार तो म्हणूंक लागलो तेचो कोण कॉन्ट्रॅक्टर दुसरो आहा तेच्या कडेन आपणाक नंबर ना मागीर आनी आयज पासून तेणी म्हाका तो नंबरूय प्रोवायड करूंक ना कळ्ळें तुका न्हू आमचो हो कितें आसा पळय हो मेन फोडला ते हेचो म्हाजे कडेन नंबर आहा कॉन्ट्रॅक्टराचो तेका हांव फॉलोअप करून हे सगळे हे करून घेतला हांवें पुरून घेतला आतां उरला आमचे ते सुवर्ण कॉलनी आनी ते शेळींतले आसा पळय गंड्यार बी वचपाचो तो आजुनूय जावंक ना त्या खातीर हांव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन मागता तुमी मातशें फॉलोअप करा आनी मातशें बेगींतल्या बेगीन हे कितें रोड पळय सगळे भितन गेल्या पळय ते परत ते मातशें रिपेर करा आनी आमकां सारकें करून दिया म्हणून देशपान एक विजन आसत जाल्यार एक काम बरें करूंक जाता आमचो गोंयचो सरकार आमकां प्रत्येक कामाक पयशे दिवन डेव्हलपमेंट करपाची संदी घेता मात हांवें सरकार तुमच्या दारी आसतना लोकल MLA आसलो आनी उरलेले ऑफिसरूय आसले तेन्ना हांवें सांगलेलें की जे अंडरग्रावंड केबलिंग करता HT लायन ते बरें काम आसा अंडरग्रावंड केबलिंग आमकां जाय मात म्हाजो रिक्वेस्ट आसलो तांकां ज्या पर्यंत रिइन्स्टेटमेंट ऑफ द रोड टेंडर जायना त्या पर्यंत अंडरग्रावंडाचें काम करचें न्हू कित्याक पावसान पळय हालत जाता लोकांक त्रास जाता कित्याक म्हाका याद आसा जेन्ना आमचो आमदार गिलेन सुजा तिकलो आसलो तेन्ना 33 KV अंडरग्रावंड केल्ली आसली फ्रॉम तारीकडेन अप टू सब स्टेशन मात ताबडतोब 2 म्हयन्या भितर ते रिइन्स्टेटमेंट जाल्लो आनी हॉटमिक्स पडलेलो सो लोकांक तितलो त्रास सांगना मात आतां आख्खे पावस पयलें उरतल्यान सगळ्यांक त्रास जातले तेका लागून म्हाजी विनंती आहा सरकाराशी आनी आमी हे आमचें कितें तें रिइन्स्टेटमेंट जाय ते आमच्या लिडराक घेवन आमी ऑनरेबल CMाक मेवतले आनी पावस जालो तसोच रिइन्स्टेटमेंट करचें म्हणून रिक्वेस्ट घेवन थ्रू आ लिडर आमी वयतल्यान तें काम करून घेतले सुनीता सुरेश लोटलेकर वॉर्ड नंबर 3 डेप्युटी सरपंच आता तुम्ही रोड आमचे फोडले न्ही ते ओके बऱ्या कामाक आमी फोडूंक तुमकां दिले आतां पावस येयलो सगळे धपके जाले तर तेणी कितें जालें आमकां लॉबरिंग करून दिता म्हणलेले आतां लॉबरिंग काम जालें त्या दीस म्हाका दिसता 15 days तरी जावन गेले सरपंचाक सारको फाटीक लागत आहा तेंचे कर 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 तो म्हणटा हो कॉन्ट्रॅक्टर दुसरो तो कॉन्ट्रॅक्टर दुसरो म्हणजे हितून आमी फसता न्ही आतां पावस येयल्या कारणान सगळे इतके धपके जाले न्ही लोकांचे 2 व्हिलर पडटा 4 व्हिलर पडटा आतां म्हाजे आतां एक सुवर्ण कॉलनी आमचे आहा तेका व्हेरी डिफिकल्ट जाता इतको सुंदर रोड आमी केल्लो तो रोड तेंनी सगळो स्पॉयल केल्लो आसा हांव तेंचे कडेन इतकेंच मागता की आमचो रोड आहा पळय आतां बऱ्या भशेन तेंचे करून दिवपाचो बिफोर गणपती आतां गणपती येयलो की ना लोकांचे आतां न्हेसतले लोक वयतले गणपती हाडटले कशें करतले विदीन 2 months आतां गणपती येतलो त्या खातीर हांव तेंचे कडेन देवा हेचे कडेन मागता की तेंच्यांनी आमचे आहा ते मातशे रस्ते आसा तशें मातशे एटलिस्ट ते लॉबरिंग तरी करून दिवपाचें PCC घालिना तो मागीर आमचो सरपंच कितें पळोवन घेतलो